भारत देशाच्या इतिहासा भितर पहिलीच खेपे अशा प्रकारचे काही वायब्रंट सर्वस्पर्शी असे बजेट बाय सीतारामन हांणी पेश केले आसा। हे बजेट जे आसा पळय न्ही त्या वायब्रंट खातीर म्हटलेलें आसा की ह्या देशांतल्या तमाम मध्यमवर्गीय लोक जे आसात तांकां हे बजेटाचो फायदो जातलो। हाजे संबंधीची डिटेल सगळी म्हायती माननीय मुख्यमंत्री सांगतलेच, पण गोंया खातीर सुद्दां हे बजेट सामकें स्पेशल आसा। कारण गोंया भितर नोकरदारी लोक खूब आसात आनी उत्पन्न आशिल्ले लोक खूब आसात, जांकां 12 लाख पर्यंत उत्पन्नाचेर टॅक्स नाशिल्ले कारणान कर नाशिल्ले कारणान तांची बचत जातली आनी ह्या बचतींतल्यान मागीर परत सेविंग्स आसा पळय ते सेविंग्स लोकां भितर वाडटले, परत ते इन्वेस्ट जातले डेव्हलपमेंटा संबंदीत आनी त्या बरोबरच एक मध्यमवर्गीय लोकांक एक हांव म्हणून की रिलीफ मेळिल्लें आसा। ते म्हटल्यार कितें ऑडिटराकडेन वच, हिशोब करून घे, रिटर्न्स फायल कर वगैरे जे आसा पळय, म्हणजे हांव जस्ट कल्पना करता कितले कोटींनी लोक आसतले काय म्हणून कोट्यावधी लोकांक ह्या बजेटा पासून रिलीफ मेळिल्लो आसा। हो एक भाग जालो। दुसरें हांवें म्हटल्यार गोंयकारा खातीर आमकां जवळ जवळ 500 कोटी रुपया रेल्वे खातीर पास जाल्यात आनी हांव तर एकदांच विचार करतालो की समजा फोंड्या पर्यंत जर आयली जर जाय जाल्यार फोंडेच्यान हांव रेल्वे बसतलो आनी पणजे येतलो आनी पणजेच्यान परत तसोच वतलो, गाडी वापरची ना। ऑफकोर्स ते बेगीन जावचे अशी अपेक्षा आसा आनी जातलें हातूंत दुबावूच ना। माननीय मुख्यमंत्री विनंती करता की तांणी बजेटा संबंधी सविस्तर म्हायती दिली।